होळी म्हटली काय रंग आयले. रंगाशिवाय होळयेची कल्पनाच करप अशक्य. फाटल्या कितल्याशाच वर्सां सावन लोक कॅमिकलापासून तयार केल्ले रंग वापरताले. पण कॅमिकल रंगाचे वायट परिणाम जेन्ना कळून आयले तेन्नाच्यान लोक निसर्गीक पद्दतीन तयार केल्ले रंग वापरपाक लागले. सत्तरीच्या बुयपाल गांवांतली सूर्यकांत गांवकार निसर्गीक पद्दतीन रंग तयार करता. पळयात हो खासा रिपोर्ट. रानातली फळां फुलां वापरून कोणे केन्ना रंग तयार केल्ल्याचे तुम्ही आयकलां हय? सैमातल्या फळां फुलांचो वापर करून रंग तयार करपाची कल्पनाय करप अशक्य. पूण सत्तरीच्या सूर्यकांत गांवकारान हें करून दाखयलां. फाटलीं 6 वर्सां सूर्यकांत रानातल्या फळां फुलांचो वापर करून होळयेक लागपी रंग तयार करता आनी ते बाजारातूय विकता. रानान फिरपाची आवड आशिल्ल्यान रानातल्या फळां फुलांचे गुणधर्म आपल्याक कळ्ळे. ताचो वापर करून नैसर्गीक पद्दतीन रंग तयार करूं येतात हें आपल्याक जेन्ना कळ्ळें तेन्नाच्यान आपूण नैसर्गीक पद्दतीन हे रंग तयार करपाक लागिल्ल्याचे सूर्यकांत सांगता. गेल्या 2012 पासून हांव रंग करपाक सुरवात केलेली आसा. हे पूर्ण कॅमिकल फ्री रंग आसा. हे नैसर्गीक रित्या जी वनस्पती मेळटा त्यांचो वापर करून केल्लेले रंग आसा. मल्टिप्लाय करपा खातीर हांव जास्त क्वॉन्टिटी जावंक जाय म्हणून हांव मक्याचें पीठ घेता. बाकीची हळद पावडर आसा, पुन्हा आमचे एक ॲनेटो सीड्स आसा म्हणजे ताका आमी केसरी म्हणटा तेची झाडां पावडर घेता. हे सगळे घेवन हांवें रंग तयार केला. अशे वेगळे वेगळे वनस्पती घेवन हांवें रंग तयार. रानात म्हाजो फिरप खूब पयलीं पासून म्हाका आवड आसल्या कारणान तेजो पूर्ण हांव म्हाज्या ह्या रंगा खातीर म्हणजे तो जो म्हाजो रानान फिरता तेजो फायदो करून घेता. आतां जवळ जवळ 1000 ते 1500 किलो इतले पर्यंत हांव रंग करपाची म्हाजी तयारी आसता. गोव्यातल्या चडशा भागांनी म्हणजे पणजे, मडगांव, फोंडा, बिचोली, म्हापसा, सांखळे, वाळपय हे सगळ्या भागांनी होंडा. त्या भायर अजूनय आपले आपले पुण्याक व्हरता म्हणजे फ्रेंडा मार्फत वयता. हांगा आमच्या कराडाक आतां वचपाक आसा. हांव ते कराडाक कार्यशाळा दिता. खूब वेगळे वेगळे म्हणजे हांव रंग तयार करता करता भुरग्यांक ते रंग हांव सगळ्या पर्यंत पावोवंक शकना म्हणून हांवें ते भुरग्यांकूच रंग कशे तयार करप हेजेर मार्गदर्शन केलें आनी भुरग्यांक कसल्यांनी आपूण करून आपल्या भागान वापरूंक शकता. कारण सगळ्या पर्यंत आमी पावोवंक शकना. 1500 किलो म्हणजे आमच्या गोंयांत कांयच न्हू. आमच्या गोंयांत जवळ जवळ म्हाका दिसता 7-8 टन होळी खातीर रंग वापरत आसतलो. इतलो हांव एकटो करूंक शकना. पण जाता तितलो तरी काडपाक प्रयत्न करूया आनी कॅमिकल फ्री करपा खातीर प्रयत्न आसा म्हाज्या दिसल्यान. 2012 वर्सा सावन आपूण नैसर्गीक पद्दतीन रंग तयार करपाक सुरवात केल्ली. सुरवातीक एकलोच हे रंग तयार करतालो, पूण आतां ताची घरकान्नूय ताका ह्या कामात मजत करता. हो वेवसाय करपाक ती आतां सक्षम जाल्ल्याचे सूर्यकांत सांगता. ह्यान फुडें मोठ्या प्रमाणात नैसर्गीक पद्दतीन रंग तयार करतलो अशेंय तो सांगता. हे जे रंग आतां हांव 2012 पासून हांव करतालो. म्हणून म्हाजे 2014 लग्न जालें तेन्ना बायल हे सगळे रंग करता आसतना लागीं रावन पळोवप हे सगळे ते पळोवन पळोवन आतां ती स्वता आपूण जवळ जवळ 5-6 वर्सां जालीं म्हाका हे खातीर मदत करपाक लागली. आनी ह्या वर्सा हांव फक्त ताका मटेरियल लागीं करून दिलें आनी पूर्ण काम आसा हें म्हाज्या बायलेन केलें. म्हणजे म्हाका दिसता की हें काम फुडें व्हरपा खातीर सक्षम जाल्लेलें आसा आनी येणाऱ्या काळान ती सगळ्यां खातीर रंग उपलब्ध करून दितली आनी आमी व्हडल्या प्रमाणान रंग करचे आनी गोव्यातले कॅमिकल फ्री कशें जातले हेजेर काम करपाक. तर हांव सत्तरींतल्या आनी तशेंच गोव्यातल्या लोकांक सांगपाक सोदतां की एक दीस म्हाज्या कडल्यान एक डॅमो आपल्या गांवांनी लावन घेवचो आनी हो डॅमो पळोवन तुमच्या गांवांतल्यान कॅमिकल फ्री कसो आपलो गांव जातलो हेजेर भर दिवची. तेतूंतल्यान म्हाकाच न्हू तर अजून युवकांक संदी मेळटली. हे कॅमिकल फ्री करपा खातीर अजून लोक तयार जातले आनी कॅमिकल फ्री करपा खातीर सत्तरी आमचो गोवा पयलो राज्य ठरपाक जाय. गोवा सत्तरी आमची पयली ठरपाक जाय. हेज्या खातीर काम जावं न्ही. आनी हे रंग आसा हे कॅमिकल फ्री रंग आसा हे आमी बंद स्वता जर आमी बंद करतले जायत जाल्यार ऑर्गेनीक रंगाचे चड वापर करचो आनी प्रत्येक गांवांनी प्रचार जावचो. आतांच थोड्या दिसांनी शिगमो स्टार्ट जातलो आनी होळीच्यान आमचे रंग उत्सवाक सुरू जातले. रंग म्हणटकूच आमकां दिसता ती होळी आनी हितूर आमकां 7 तरेचो जो रंग दिसता. आयुश्यान आपल्या रंग हो कितलो गरजेचो आसा आनी तेजें म्हत्व आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. आतां बाजारांत आमी पळयता की खुबशे दुकानांनी कॅमिकल रंग येता आनी ह्यो आमच्या त्वचे खातीर खूब हानिकारक आसता. पूण जेन्ना जो ऑर्गेनीक आसा ह्यो रंग कसो जाता आनी तो आमच्या आयुश्या खातीर आनी आमच्या जे वापरता रंग उधळण करता तेज्या खातीर कितलो इम्पॉर्टंट आसा हें आमकां आज आमी बुयपाल हांगासर येयल्ली आसा आनी
भुईपाल हांगातलो सूर्यकांत गांवकर ह्यो गेल्या 2012 पासून झाडां फुलां फळां पासून जे ऑर्गेनीक रंग म्हणटा ते तयार करता. आमकां खबर आसता की बाजारात रंगाचो खुबशे रंग येता आनी ते कॅमिकल आसता आनी अशे हे कलर वापरतना खूब हानिकारक आसता. पूण जेन्ना हे ऑर्गेनीक कलर जे घरान आमी वापरून तयार करता हेजें खूब म्हत्व आसा. वाळपयच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत.